आशिल्लो, माती आशिल्ली सगळ्यात. सो आमी हो ब्युटिफिकेशनाक घेतिल्लो. अर्दें काम जालां, पेवर्स घातल्या आनी खूब उरलां काम. तरी लोकांनी हांगा कचरो उडोवपाचो न्हू म्हणून आमी हो ब्युटिफिकेशनाक घेतलो. तरी आसतना लोक हांगा कचरो उडयता आनी हांगा सगळ्याक घरां आसा तांकां खूब त्रास जाता. आमचे MLA डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शनाचो इनिशिएटीव घेता आनी सारको सक्सेसफूल आसा तो. फातोर्डान आमचो स्मुथली जाता सगळें कलेक्शन, कोणाक कांयच प्रॉब्लम जायना. पूण तरी आसतना लोक हांगा उडोवपाक लागल्या. आमी आतां कॅमेरा बसयला. आतां कॅमेराचेर आमकां 2 फुटेज मेळ्ळ्या. सेम गाडी रातचे हाडून कचरो उडयता आनी ते आमी आमच्या चीफ ऑफिसराक फातोर्डा कंप्लेंट दिला. सो तेजेर स्ट्रिक्टली आतां एक्शन घेतली आनी हेज्यान फुडें कोण कचरो उडयता तेजेर आमी सगळी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली. पळय लोकल्सी आमचे हांगाचे आसा, खूब त्रास जाता तांकां. हांगा कचरो कोणीच उडोवपाचो न्हू अशें म्हणून मागता आनी थोड्या दिसांनी हे परत आमी निवळ करपाक आसा, बरो प्लेस करपाक. सो हांव मागता आनी लोक हांगा शिकिल्ले आसा तेच येवन चड कचरो उडयता. सो हांव मागता की तेंच्यांनी हांगा कचरो उडोवचो न्हू म्हणून. आणि विचार कितलो त्रास जाता तो. खूप त्रास जाता. भाजे गाड्या वास आहे तिंका सगळोच्या कचऱ्याचो गाणे तर रावपाक जायना. लोक राती कडेन उडयता न्हू, लोक उडयता राती कडेन रातचे उडयताय लोक. आमकां बरो वास येता हिंगा. कशाचो खूब त्रास जाता. कशें हांगा घालपाक लोकांक बंद करतो आनी आमी तेका रावन दिवचें. वास येता, रावपाक जायना हिंगा सारकें. ही ड्रायव्ह कंटिन्यू उरतली हय हय, ह्या कंटिन्यू उरतली आनी आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलीच. ना. तुमी एक्सपोर्टार घातला कॅमेरा, हय बाकीचे कडेन घातले मुखार आसा आनी कडेन आसात.